सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सोरया, दोनया देवाक वाखाणुया, आनंदान स्वतार गाजोवया. तारुणा तूं कळप दोनिया, जिविता तूं जोरू दोनिया. आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखय, तुज्या राज्यान व्हरून पावय. तारुणा तूं कळप दोनिया, जिविता तूं जोरू दोनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखय, तुज्या राज्यान व्हरून पावय. सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां ह्या आयची मिसाची भेटीन. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता देवाक दिनवासून. एलिशा सेरा कोस्ता आपल्या जल्माच्या दिसाक देवाक दिनवासून ही भेट भेटयता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. आमच्या मागण्यांत आयज दवरुया. सिल्वेस्टर आनी मेलिसा कोस्ता आपलो लग्नाचो दीस मनयतात. देवान तांच्या घराब्याचेर देव आशिर्वाद घालूंक मागुया. हेर सगळी आमची मागणी, आमची खासगी मागणी, आमच्या राज्या पासत मागणी, आमच्या देसा पासत मागणी, सगळी आमी विचून काडलेली आसात ते आमच्या सरकारा पासत मागणी देवाक उबारुया. जी कोण बरी नात आनी आपणा पासत माग म्हूण सांगला तांकां आपले पिडेचेर झूज मांडूंक फावो ती देवाची घटाय आनी देवाची पेकोवणी मेळूंक मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. प्रिच्या भाव भयणीनो, सगल्यांक आमकां क्रिस्तांवांक एक ड्युटी आसा, क्रिश्चन ड्युटी. आनी ही ड्युटी म्हणटात ती दुसऱ्या वाटेन दुसऱ्यांची सेवा करपाक, सेवे चाकरा, सेवा चाकरी. तर सेवा चाकरी करून आमी आमचो भावार्थ परगट्टा आसतना आनी जेजूक परगट्टा आसतना जायते पावटी घडये आमकां आडखळी आयल्यात, जायते पावटी आमी फाटीं उरल्या, जायते पावटी उणी पडल्या. असले आमच्या चुकीचे मिसाचे सुरवातेक देवाचे बोगसणी मागुया. हांव पातकी सुरपदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून, वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मरे सगल्या दुखदांक आनी भोगतां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावोवं. सोमया काकूत कर, सोमया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमया काकूत कर, सोमया काकूत कर. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, स्वर्ग आनी संवसार तूंच चलयताय. तुजे परजेची प्रार्थना दयेन आयकून घे आनी आमच्या काळार तुजी शांती आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासना. आमेन. एब्रामाक बरयलोले चिटीवेलें वाचप. बाबा भयणीनो, देवाच्या नांवान भक्तांक तुमी आदार दिला आनी अजून दिता, तर हे करण्या वरवीं तुमी मोग दाखयला तो विसरूंक देव अनितवंत न्हय. पूण आमची व्हड आशा हीच, तुमचो बरवासो शेवटाक पुऱ्यान तीर सांबाळूंक तुमचे मदल्या जण एकल्यान तीच मेहनत घेवची. तुमी आलशी जाल्लीं आमकां नाकात, पूण आपल्या बाबार्थान आनी तिरायेन देवाच्या बासावणेचे दायजी जातात तांची देख तुमी घेतलोली आमकां जाय. देवान आब्रामाक बासावणी केल्ली तेन्ना एक सोपूत घेतलोलो आनी आपणावून व्हड कोण ना देखून आपणाच्याच नांवान ताणें हो सोपूत घेतलोलो. ताणें अशें म्हणलोलें, खरेंच हांव तुका आशिर्वादान भरतलो आनी तुजी संसोद इस्पा भायर वाडयतलो. आनी आब्राम तीर रावलो देखून देवान बासयलोलें तें ताका मेळ्ळें. मनीस सोपूत घेता तेन्ना आपणावून व्हड कोण आसा ताच्या नांवान सोपूत घेता आनी हे सोपुताचे कात्रे वरवीं सगली भासाभास सोंपता. तेच परी आपले येवजणे विशीं आपली कुशी केन्नाच आपूण बदलचो ना म्हूण भासावणेच्या दायजांक उक्तेपणी दाखोवंक सोदतालो देखून देवान ती भासावणी सोपूत घेवन तीर केली. म्हणटच आतां बदलूंक जायना तसल्यो देवान केल्ल्यो दोन वस्तू आसात, तांचे विशीं देवाच्यान आमकां फटोवंक जायना. देखून आमचे मुखार दवरलेल्या बरवासाचेर आमचें मन गोट लावन दवरूंक आमकां आसरो मेळ्ळोल्यांक व्हड धीर मेळटा. हो बरवासो आमच्या जिविताचो गोट आनी तीर नांगोर. जोय जेजू. मेलकीसेदा परी सासनाक महायाज्ञीक पोड्ड्यांतल्यान आमचे पासत भितर रिगलोलो आसा, तूंय पुऱ्यान ते पवित्र स्थानान तो पावता. देवाचें उतरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, सर्वेस्पोर आपलो करार सदांकाल मनान दवरता. सगळीं म्हणया, सर्वेस्पोर आपलो करार सदांकाल मनान दवरता. बरे मनीस एकठांय जातात आनी लोकांची जमात भरता तेन्ना सगळे म्हज्या काळजान सर्वेस्पराक दिनवासता. सर्वेस्पराचीं कर्तुत्वां उंचलीं भरतीं, तांचेर संतोसतात तांणी तीं नियाळचीं. जबाब, सर्वेस्पोर आपलो करार सदांकाल मनान दवरता. आपल्या विजमितांचो तो आमकां उगडास दवरता. सर्वेस्पोर माये मोगाचो आनी काकलुतीन भरलेलो, आपली भक्ती करतल्यांक तो जेवंक खावंक दिता. आपलो करार सदांच मनान दवरता. जबाब, सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनान दवरता. आपले पोरजेक तो सुटका दिता. आपलो करार सासनाक स्थापून दिता. पवित्र ओचीत ताचें नांव. सर्वेस्पराची भक्ती जाणवायेची सुरवात. देवाची भक्ती करून जियेता ती सगळीं शाणी, ताची वाखाणणी तोखता नितेकाली. जबाब, सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनान दवरता. उद्गार. Zoe सर्वेस्पोरा, Zoe, Zoe सर्वेस्पोरा, Zoe, Zoe, Zoe सर्वेस्पोरा, Zoe, Zoe सर्वेस्पोरा, Zoe, Zoe. व्हडतो बाप जेजूचो मोहिमेवन देव आमचो तुमची मोत उजवाडावन तुमचे आपोवण्याचो कितलो उंच बरवासो उगडापो तुमकां जावं. Zoe सर्वेस्पोरा, Zoe, Zoe सर्वेस्पोरा, Zoe, Zoe, Zoe सर्वेस्पोरा, Zoe, Zoe सर्वेस्पोरा, Zoe, Zoe. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. एक दीस अशें घडलें, जेजू एका सोनवारा दिसा एका शेतांतल्यान वेतालो आनी ताचे शीस फुडें चलत आसतना कोणश्यो तोडूंक लागले. तेन्ना फारिजेवांनी ताका म्हणलें, पळय संवसाराचें सोनवाराचें करूं नजो तें काम ते कित्याक करतात? आनी ताणें तांकां सांगलें, गरज पडली आनी आपणाक आनी आपणा बराबर आसुल्ल्यांक भूक लागली तेन्ना दाविदान कितें केलें तें तुमी केन्नाच वाचूंक ना बी? कसो तो अबियातार परम याज्ञीक आसतना देवाच्या घरान गेलो आनी याज्ञिकां भायर हेरांनी खावंक नजो आसलेले देवाक भेटयलोले ते उंडे ताणें खेले आनी आपणा बरोबर आसुल्ल्यांकूय दिले. ही सगली खबर तुमी वाचूंक ना? आनी ताणें तांकां सांगलें, मनशाक सोनवारा खातीर करूंक ना, पूण सोनवार मनशां पासत केला. म्हणटच मनशाचो पूत सोनवाराचोय धनी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, जेवण खाण उदक पिवप हें सगळें आमकां ह्या संवसारान जगपाक गरजेचें. आनी जें कितें आमकां जगपाक ह्या संवसारान गरजेचें तें पयले सुवातेर आमी जण एकल्यान घेवचें आनी दुसऱ्यांकूय दिवचें. आनी हातून आमची सेवा येता. आयची वाचपां आमचें मन असल्या वस्तूंचेर ओडटा. आयज हेब्रेवांक बरयल्ली चीट खेरीत भाशेन आमचें मन हे सेवेचेर घालता. ही सेवा जी आमी एकामेकाक दिता आनी आमचो क्रिस्ती भावार्थ खेरीत भाशेन आमकां ही सेवा चाकरी दुसऱ्यांक दिवंक आपयता. आनी अशें करता आसतना ही सेवा चाकरी आमचेर धरलेली ना, पूण ही सेवा चाकरी जी आमी दुसऱ्यांक दिवपाक जाता ती देवाच्या भासावण्याचेर धरलेली आसा. आनी देवाच्यो भासावण्यो केन्नाच चुकना तसल्यो. आमी मनशान ज्यो भासावण्यो करता त्यो आयज भासावणी केली फाल्यां मोडटात आमी. कित्याक आमी देवा सारकी जावपाक आमकां मेळ्ळेले सयेक पिड्ड्यार करीत रावता. पूण देवाची भासावणी ती एक पावटी भासावणी दिली ती भासावणी. देखून हेब्रेवांक चीट बरोवपी आमकां उलो मारता, थिराय सांबाळ. आमच्या भावार्थान थिराय सांबाळप आमकां जरी तर सांबाळूंक खुशी आसा जाल्यार एक हातयार आमच्या हातान जें दिल्लें आसा ती मोगाची सेवा. जेजून जेन्ना ही मोगाची आज्ञा आमकां दिल्या तेन्ना आपणें ती सेवा करून दाखयल्या. आनी ह्याच पासत आमी एकामेकाची सेवा करून ही भासावणी जी देवान केल्ली आसा ते भासावणेक थीर रावूंक आमचो भरवंसो गरजेचो. जरी तर आमकां भरवंसो ना, होप ना, जाल्यार आमी कितेंच करपाक शकचे ना आनी कितेंच करपाक सोदचीय ना. आमी दुसऱ्यांची सेवाय करची ना, आमी आमचीच सेवा करूंक पावची ना. वो जें कितें आमी ह्या संवसारान करूंक जाय आमी म्हणटा ड्युटी. आनी आमच्या विशीं क्रिस्तांवा विशीं आमी म्हणटा आमची क्रिस्टियन ड्युटी. जाल्यार ही क्रिस्टियन ड्युटी जी आमकां दिल्ली आसा ती आमी करची ना जे मेरेन आमकां हो भरवंसो थीर ना. We are not hopeful people. जाल्यार भरवंसो कित्याचेर दवरपाचो? देवाचे भासावणेचेर. आनी देवाचे भासावणेचेर आमचो भरवंसो धरून चलता आसतना आमी एकामेकाक आदार करूंक, कुसां काडूंक न्हय. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता हे फारिजेव कशेय भाशेन जेजू जें कितें करता तातूंतलीं कुसां काडपाक सोदताले. आनी कुसां काडपाक सोदता तेन्ना बारीक एक वस्त मेळ्ळी रोखडेच तें घेवन मुखार येताले, ताचेर आवाज करताले. जशें आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकता, शेतान चलता आसतना तांणी कोणश्यो तोडल्यो. ही एक संवय, शेतांतल्यान चलता आसतना एक कोणशी तोडली, दोन कोणश्यो तोडल्यो, शेतकार कोण चलतल्याक कांय म्हणचो ना. पूण तें काम सोनवारा दिसा केलें देखून ते बोवाळ करतात वो तांच्यो तांची कुसां काडटात. जाल्यार जें कितें आमी उलयता आनी जें कितें आमी सांगता तें आमी सारकें समजून आनी आमचो हेतू जो आसा कित्या पासत आमी सांगता हें गरजेचें. हें जेजू ह्या फारिजेवांक कळोवन दिता. एक्सेप्शन टू the rules म्हणलेलीं आसात जाल्यार तें एक एक्सेप्शन आदलें दावीद पातशायाचें जेजून ह्या फारिजेवांक सांगलें. जाल्यार पोटाची भूक, ताळ्याची तान हें जें आसा तें आमी सदांच दुसऱ्यांक आदार करपाक आनी समजपाक एकदम गरजेचें. तर आयच्या दिसाक ही कृपा आमकां मागुया. जेन्ना आमी ह्या दिसांनी आमचे म्हादेय नदीचेर उलयल्ले आसात, जेन्ना कर्नाटका आनी गोवा हांचे मदें लोकां मदें जें वॉटर शॅरींग जावपाक जाय, महाराष्ट्राय तातूंत आसा, वॉटर शॅरींग जावपाक जाय, तान भागोवपाक जें जाय तें दिवपाकूच जाय. जाल्यार आमी केन्नाय उलयता आसतना, झगडीं करता आसतना वो घेरां पासून चलता आसतना नदीचें उदक बंद करूंक जायना, जेवण आमी आडावंक जायना. खंयचेंय घेर पासून जालें जाल्यार घेरान जीं कोण सांपडल्यात तांकां जेवण पाठयतात आनी जेवण पाठयतात तेन्ना झुजपी जे आसात ते पासून कोण जेवण पाठोवपी आसात तांकां केन्ना वायट करिना. जाल्यार आमी एकामेका सवें ही दया दाखोवंक, एकामेका सवें आमी समजूंक, एकामेकाक आमी ही सेवा चाकरी दिवंक आमकां हे भेटेन कृपा मागून घेवया. गायन घेवया C24 page number 38 C24. मातयेचे पांकार करूंक शकताय तूं एकाच उतरान, माती आमचे जिणें भांगर कर पवित्र आत्म्यान. तुज्या उदारपणान तूं आमकां दिलें म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्य पवित्र विचार देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा, जितले पावटी आमी हे बोलयेचो उगडास धरून समारंभ करता तितले पावटी आमचे सोडवणेचो वावर तूं चलयताय. देखून ह्या पवित्र गुटान फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां निर्मी म्हूण मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळयान सर्व ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 तळपारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार पडल्या तुज्या वैभवान. उन स्वर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय, उन स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपर गोठुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सुदयली सुम्या, संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज आजीर जाल्लोल्या सगल्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बाग्योन जुजे, बाग्योन धर्मदुतां, बाग्योन जुजे वाज आनी बाग्योन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व खाडी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. मोगाची सेवा चाकरी एकामेकाक दिवंक आमी देवाची भासावणेचेर भरवसो दवरूंक आमकां कृपा मागुया आनी सगळीं बराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणी पडूंक दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरबाशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुठोय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्टाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोमयाची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले तूं संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले तूं संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण, हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानता, हांव सोद मानता. सगळ्या वस्तून हांव, सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग करता, तुजो मोग करता आनी हांव तुका, आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवन, म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता, आशेता. हे घडयेक, हे घडयेक तुका हांव, तुका हांव संस्कारांत घेवन, संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच, शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी, आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान, म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान, तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आकोच आनी आकीच तुका एकवडटा. तुका एकवडटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गवळ्या, भुकेन आमी मोरता जेजू आमच्या उंड्या, जिविताच्या उक्त्या मार्गार जेजू आमचे विसोवास्तान, मरणांतल्या सुक्या जाग्यार जेजू आमचे उदकांत ठिकाण. तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गवळ्या, भुकेन आमी मोरता जेजू आमच्या उंड्या. देव आमचो मोग करता, हो मोग आमी ओळखून घेतला आनी ताचेर आमी विस्वास ठेवला. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें आमकां एकाच सर्गीच्या उंड्यान दादोशी केले तर एका काळजाची आनी एका मनाची आमी जावच्याक आमची मनां आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. गायन घेवया F7 page number 88. F7. जेजू आमचे मोदे दवरू एकामेका प्रिती खातीर, चोरया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशां शिकूं. जेजू आमचे मोदे दवरून एकामेका प्रिती खातीर, चोरया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशां शिकूं. जेजू चलो मोगा रस्त्यार, मोगा रस्तो आमी दवरया, पेल्या चाकरी जेजून केली, पेल्या चाकरी आमी करुया, पेल्या चाकरी जेजून केली, पेल्या चाकरी आमी करुया.